नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सुरेश कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थांतल्या अभ्यासक्रमांनी व्हडा प्रमाणात बदल जाल्लो आसून आयज उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थांतल्यान उद्देगीक आस्थापना खातीर लागपी कुशळ मनीसबळ तयार जावपाक लागला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकताय संचालनालया वतीन कला अकादमी पणजेंत आयोजीत राज्य पांवड्या संवसारीक युवा कुशळटाय दीस कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना सांगलें. कार्यावळीक ग्रामीण उदरगत यंत्रणेचे संचालक गोपाळ पार्सेकर, नियोजन, सांख्यिकी आनी मूल्यांकन खात्याचे संचालक विजय सक्सेना, पणजी ITIचे अध्यक्ष गौरीश दोंड, टाटा टेक्नॉलॉजीचे दक्षिण भारत प्रमुख प्रशांत हंडीगूड, त्राजचे वरिष्ठ उपाध्यक्ष रंजीत फिलिपोस आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्री सावंत हांणी कुशळ गोंय खुशाल गोंयची घोशणा दिवन गोंय राज्यांतल्या ITI संस्थांनी शिकोवपाक येवपी अभ्यासक्रमांचो दर्जो सतत सुदारत आसा. तशेंच कांय ITI संस्थांनी सोलर टॅक्निशियन, ड्रोन टॅक्निशियन अशे नवे अभ्यासक्रम सुरू केल्ले आसून प्रशिक्षणार्थ्यांक रोजगार मेळार नवीन संद्यो उपलब्ध जाल्ल्यो आसात अशें सांगलें. मुखेलमंत्री सावंत हांणी स्कील, रिस्कील आनी अपस्किला वरवीं मनीसबळाचो पुरेपूर वापर करप शक्य आसा अशें सांगून कुशळटाय उदरगतींतल्यान गोंयाक आत्मनिर्भर करपाक मदत जातली अशें सांगलें. ITI संस्थांतल्यान गरज ते मनीसबळ तयार करपाच्या उद्देशान उद्देगीक आस्थापना वांगडा कबलात केल्ल्याचें तांणी सांगलें. गोंयच्यो ITI संस्था ISO प्रमाणीत जाल्ले खातीर मुखेलमंत्र्यान समाधान उक्तायलें. राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आपल्या ITI अभ्यासक्रमांनी सुदारणा जाल्ल्यान कुशळ मनीसबळ तयार जावपाक लागला आनी तरणाट्यांक रोजगार मेळपाक मदत जाल्या अशें सांगून ITI संस्था वांगडा कबलात केल्ल्या उद्देगीक आस्थापनाचे उपकार मानले. ह्या वेळार दिवचल, काकोडा, फर्मागुडी, म्हापसा आनी वास्को ITI केंद्रांनी उत्कृश्टताय केंद्राचें उक्तावण केलें. तशेंच ITI संस्था आनी उद्देगीक आस्थापना मदीं समजिकायेच्यो कबलातीच्यो सयो जाल्यो. कुशळ कारागीर, विविध कौशल्य सर्तीचे जैतिवंत विद्यार्थी हांचो ह्या वेळार सत्कार जालो. शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकर हांणी येवकार दिलो जाल्यार कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकताय संचालक S गांवकर हांणी उपकार मानले. केंद्रीय रस्ते, येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं 6 पदरी मोपा लिंक रस्त्याचें काल लोकार्पण जालें. मोपा विमानतळ ते राष्ट्रीय महामार्ग 66 कडेन हो रस्तो जोडिल्लो आसा. 900 कोटी रुपया खर्च करून हो रस्तो बांदला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयाक दिल्ली ही भेट अशें सांगलें. जाल्यार खंयच्याय रस्त्याच्या राज्याच्या उदरगतीन रस्तो म्हत्वाचें साधन आसता अशें उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. ह्या वेळार राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे तशेंच मंत्रिमंडळांतले मंत्री, पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार, मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार तशेंच व्हडा संख्येन पेडणेचे लोक हजर आशिल्ले. वास्कोच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाचे 125वें वर्स आशिल्ल्यान त्या निमतान सरकारी पावंड्यार घेवपाच्या उपायांचेर चर्चा करपा खातीर विंगड सरकारी विभागाचे अधिकारी, उत्सव समितीचे मुखेली आनी पालिका वांगड्यांची खाशेली बसका काल पालिका सभागृहांत जाली. शहरांतली येरादारी तशेंच हेर गजालींचो विचार केलो जाल्यार 7 दिसां वयर फेरी दवरप शक्य ना अशें पालिका नगराध्यक्ष बोरकार हांणी सांगलें. दुसरे म्हळ्यार फेरीवाले हे चडशे वास्को भायले आशिल्ल्यान बुरशेपणान वचत थंय पळोवपाक मेळटा. पोरू पालिकेन 8 मोबायल टॉयलेट दवरिल्ले. हे फावट 20 टॉयलेट दवरपाचें पालिकेन थारायला अशी माहिती नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी दिली. ह्या वेळार आमदार दाजी साळकर हांणी सरकारी अधिकाऱ्यांक म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो केल्यो. चिकण मातये पासून गणपती तयार करपी मुर्तीकारांक दिवपी सवलतीत गोंय हस्तकला मंडळान वाड केल्या. एका मुर्ते फाटल्यान आतां 200 रुपया ह्या मुर्तीकारांक मेळटले. ह्यान पयलीं 100 रुपया प्रति नग अशा मोलान हस्तकला मंडळ सवलत दिताले. कमीत कमी 250 मुर्ती तयार करप्यांक ही सवलत मेळटा. हस्तकला महामंडळा वतीन दिता त्या सवलतीची वाड करची अशी मागणी फाटल्या साबार वर्सां सावन मुर्तीकारांनी लावन धरिल्ली. ते उपरांत आतां सरकारान ह्या सवलतीत 100 रुपया वाड केल्या. गोंयच्या मुर्तीकारांक उर्बा दिवपा खातीर तशेंच प्लस्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्तींचेर पुराय बंदी हाडपा खातीर सरकारान येवजण चालीक लायल्या अशी माहिती दिल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.